कोमुनिदाद दी फ्रतनाल यांच्यानी सर्वे नंबर 340/1 हांगाच साईनगर त्यांच्यानी MRF शेड घालपाक लँड दिल्ले. इट वॉज समथिंग इन अराउंड 2021. Okay, when the ex-MLA was then this sarpanch was not there was not a पंचायत. त्यांना देवस्थानाची कमिटी आमचे अध्यक्ष दयानंद भाई हांगा तेंच्यांनी फुडें येवचे. ओके, त्यांच्यानी जो आमचो जो एक्स पंच आसलो गजानन हळदणकर तेणी येवन देवस्थानान कमिटीक आनी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन सांगले की हांगासर अशें अशें येता, तुमचें कितें ऑब्जेक्शन सजेशन आहा जाल्यार दिवचें. त्या प्रमाणे ग्रामसभेक वचून तेंच्यांनी आपली ऑब्जेक्शन आनी सजेशनां दिल्लीं. ते ऑब्जेक्शन आनी सजेशन रीड करून तेन्नाची कोमुनिदादीन थंयसरली हें रिवोक करून ती काम थंयसरले हें केल्लें. आनी कितें सांगिल्लें की सरावंडींग एरिया हांगासर कित्याक आमचे हांगा 2 कोमुनिदाद आसा आनी दोनूय कोमुनिदाद सारक्यो आमकां हेल्पफूल आसा, केन्नाच आमकां त्रास करूंक ना. डे 1 सांगला फ्रॉम 21 तारीख ते आयज मेरेन आमचो प्रेस खातीर आमी सांगला जें कितें आहा तें आमकां कोमुनिदादीन हेल्प केला. कळ्ळें. सो तेन्नाय ग्रामसभेक एक रेजोल्युशन पास जाल्लें. हांव तुका रेजोल्युशन डेटूय सांगता बिकॉज सरपंच म्हणटा कितें Panchayat is a continuous body, so he should have the resolution of Gram Sabha. This resolution was taken on 28/2/2001, where the residents of Sainagar and Ramtale has suggested in Gram Sabha की हे जे MRF फॅसिलिटीचो जो प्लांट आसा पळय ताका एक कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करची आनी तितून न्हू 4-5 नांवां घातलेली आनी प्रपोजल घातलेले तेन्नाचो वॉर्ड मेंबर बाब गजानन हळदणकर. आणि तितून नावां असली आमचो साहिल नार्वेकर जो साईनगरचो आसा, क्लायड कास्टिलिनो जो कोमुनिदादी फ्रतनाल आहा पळय तेजो मेंबर, मागीर आसा तितून बेंजामिन आल्फोन्सो, जगन्नाथ च्यारी साईनगर आनी समीर गांवकर जो आता प्रेझेंट आमच्या रामतेश्वर देवस्थानाचो प्रेसिडेंट आसा. ओके, आनी तेन्ना सरपंच आशिल्लो सुभाष रावत. सो ह्या दिसा तेंच्यांनी ग्रामसभेक डिस्कस केल्लें की गांवचे लोक सगळे एकठांय येवन हेंची कमिटी फॉर्म करची आनी जागो सोदपाक हेल्प करचो. ओके, तशेंच हे MRFचे तुमकां आनीक एक कांय हितून डिटेल म्हायती दिता की काल आमचेर म्हणजे एक हें जालें की आमी पर्टिक्युलर वॉर्ड मेंबराक टार्गेट करता कितें केल्यार सारकें न्हू. बट इट वॉज लायक लोकांकूय कितें आसलें तिडक आसली की आमी ज्या मनशाक निवडून हाडटा ते आमच्या वांगडा रावूंक ना वा आमकां कितें हें केलें. ओके, आतां तुमकां सांगलें गजानन हळदणकर जो एक्स वॉर्ड मेंबर आसलो भाई तोय सांगतलो, तेणी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन शेड सांगलेली की आमी शिफ्ट करया म्हणून. ओके, आनी तेन्नाय लोकांनी सांगलेलें की MRF शेड जाय, कचरो आमचो आमकां खंय तरी ट्रीट करूंक जाय आनी आजुनूय आमकां जाय. अशें म्हणिना की आमकां नाका, बट अशें न्हू की खंय तरी देवळाच्या लागीं ओ हे मुसुंडेच्या लागीं. तसो आनी एक इन्सिडंट जालो वॉर्ड नंबर 6 आमचो खोर्जे केबल ब्रिज हा थंयसर जो एक्स वॉर्ड मेंबर आसलो थॉमस तावारीस, म्हणजे तेन्ना तांकां हेचे हायकोर्टाची ऑर्डर आसली की बेगीन बेगीन तुमी ते MRF शेड हें करा. सो तेन्ना 3-4 जागे सजेस्ट जाल्ले. एक म्हटल्यार किटला आमची मोसुंडी आहा पळय थंयसर कालवे ब्रिजी कडेन आनी एक 2-3 जागे सजेस्ट जाल्ले. सो जेन्ना आमचे वॉर्ड मेंबर नातालीन कुलासो, आतां हांव तुमकां तें सांगता, शी इज एन कॅथलीक हें. ओके, जेन्ना तेका कळ्ळें तेन्ना तेणी कितें केलें, सगळ्या लोकांक एकठांय केलें आनी सांगलें की बाबा पुला पोंदाक MRF शेड येता. ओके, सो तुमचें कितें ऑब्जेक्शन बीन जाल्यार सांगा. सो आमच्या हांव तुमकां सांगता, हांव ज्या वाड्यार रावता थंय आमची 10 हिंदूची घरां मेजून आनी ऑलमोस्ट म्हणजे यू कॅन से 90% कॅथलीक आनी 10% हिंदू. बट दॅट कॅथलीक कॅन्डिडेट नातालीन कुलासो हॅड सम सेन्स. ज्या जाग्यार पळय ती MRF शेड येताली थंयसर फक्त 5 गणपती बुडोवंक वयतात आनी तेणी MRF शेड थंय ऑब्जेक्ट केली जस्ट बिकॉज इट इज अ रिलिजियस सेंटिमेंट हर्ट जातलें आनी आमचे 5 गणपती थंय बुडटा म्हणजे ती एक हिंदू हें खंय जाली न्हू, इमर्शन रॅम म्हणजे. सो हे कॅन्डिडेट आमकां लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन ती थंयसर ऑब्जेक्ट केली. सो हांव कितें म्हणटा, अशें तेन्ना बाकीचे वॉर्ड मेंबर करता तेन्ना ह्या वॉर्ड मेंबरान कित्याक करूंक ना, सारकें मगे. आमी कितें ताका ऑब्जेक्ट करतले आसले, आमी वयल्यान सजेशन दितले आसले, कित्याक इवन द कोमुनिदाद इज ओपन फॉर सजेशन. आयज ते आमचे कडेन बरे भाशेन उलयले, ते हें करिना. सो ओन्ली थिंग इट्स तूं सजेशन दिवंक जाय. आतां म्हाका दिसता पंचायत बॉडी येयल्यार 2 वर्सां जालीं. हो टायम पळय तेणी आतां 3-4 पळय शेडी घालून पळय तेणी टायम वेस्ट केला. हो तर टायम आतां पळय कितें आसा, आमचो जो आमदार आसा ही इज एन एक्स एजी आनी ताका कायदे खबर आसा. कळ्ळें. हेच तर खंयसर तेणी तर एक्विजिशनाक घातलेले जाल्यार 6 म्हयन्यांनी म्हाका दिसता ताका जागो मेळटलो आसलो आनी शेड जातली आसली. आयज येतले
हांगा इल्ले घाल थंय इल्ले घाल लोकांचे ऑब्जेक्शन हे जावचे नासले कायद्यान तेंच्याकडे लँड येतले आसले म्हाका दिसता सरपंचान खंय तरी MLA कडेन बसून एक हेचो तोडगो काडूंक जाय आनी सांगूंक जाय अशें कित्याक फाल्यां काय कितें आसा आयज आमी हें करता फाल्यां आनी कोण करतले बट लिगली तूं कोमुनिदादी कडेन अप्रोच जा तेंचे कडेन लिगली तेंचे हें कर आनी एक्विजिशन कर एक्वायर कर ते लँड अशें हांगा थंय इलिगल घालून तूं कितें फक्त पंचायतीचे पयशे वेस्ट करता टायम वेस्ट आनी मागीर तांकां कोणी कितें म्हटलें काय तांकां फील जाता म्हळ्यार जेन्ना हिंदू सेंटिमेंट हर्ट जाता तेन्ना आमी कितें करपाचें सो हितून कांय पॉलिटिकल ना कांय हितून हें ना दीस इज ओन्ली जस्ट की आमकां हांगासर ही शेड नाकारली फक्त बिकॉज आमची ही जी बांय आसा तुमी पळोवंक शकता ही आमचें तीर्थस्थान आमचें रामतळे देवाचें ताका लागून आमकां हें नाका आमकां 2 तारीख मेरेन फक्त स्टे मेळ्ळा फुडलो कितें आहा पळय तें आमचे लॉयर आनी तेंची कोमुनिदाद आनी पंचायती कडेन म्हणजे तेंचें डिसिजन जातलें त्या प्रमाणे वॉट एवर द डिसिजन वी वील गो अहेड विथ दॅट आमकां आनी कांय ना काल जर म्हटलं तुम्ही की स्पेसिफिक जागो सजेस्ट करतो कोणी काल जो तुम्ही म्हटलं स्पेसिफिक जागो सजेस्ट करतो आहा तुमच्या नदरेन कितें हांव तेच म्हणटा न्हू तेंच्यांनी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय न्हू हे 2021 रेजोल्युशन ग्रामसभाचें हांव तांकां विचार की तेंच्यांनी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेतला तें ग्रामसभेक केन्ना हेंच्यांनी डिस्कस केला 2021 डिटेल डिस्कशन जालें न्ही तेच्या उपरांत डिस्कशन जालां जाल्यार तेंच्यांनी तुमकां प्रोड्यूस करचें रेजोल्युशन तेंच्यांनी जागो मागला कोणा कडेन आहा तें अँड द कोमुनिदाद वॉज व्हेरी हेल्पफूल एक प्रश्न तुमकां क्लियर करा की ते दिसा जेन्ना हांगासर बोवाळ जालो तेन्ना सरपंचान बॉडी मिटींग एक घेतलेली प्रेस घेतलेली त्या प्रेसान सरपंचान सांगलें की जेन्ना हो प्रोजेक्ट जाय आसलो तेन्ना काही मेंबर्स तुमचेच सजेस्ट जाल्ले म्हणजे अप्रोच जाल्ले की हय आमकां प्रोजेक्ट जाय म्हणून तेंच्या वांगडा बसकाय जाल्ली ती कित पर्यंत खरें आहा पळय हांव तुमकां सांगता तेंच्यांनी आमकां सांगलां की आमचे कडेन एविडन्स आमचे कडेन फोटोज आहा कोण अप्रोच जाले पळय ते मातशें 19 तारखेर तेंची ग्रामसभा जाल्ली 19 डिसेंबर तेन्ना आमकां ही गजाल कळ्ळी तेन्ना कांय आमची ही बायलां गेल्लीं कळ्ळें विचारपाक की बाबा हांगा कितें येता आतां ह्या बायलांक कशें आहा तेणी सांगलें आमचे कडेन ही ऑर्डर आहा ती ऑर्डर आहा हें घालूंकूच जाय हायकोर्टाचें हें आसा मागीर तेंच्यांनी सजेशन दिलें थंय जाल्यार कॅमेरा घालून हें घालून पळोवया दे हॅव जस्ट गिवन अ सजेशन बट त्याच्या उपरांत तेंच्यांनी वचून हांगा म्हापसा आनी खंय 4-5 जाग्यांचेर ती शेड पयली ओके आनी तेंच्यांनी ते बांयचें सगळें सांगलेलें ताका सो दे वर नॉट कन्विन्स्ड ऑन द स्टेटमेंट वॉट द सरपंच हॅज मेड सो ती मागीर येयली तेंच्यांनी तेंच्या घोवाक विचारलें कितें विचारलें आनी तेंच्यांनी सेम डे तेंच्यांनी मोर्चा काडला त्या मोर्चाक हांव नासलो थंयसर नाल्यार तुमी प्रेस पळया जेन्ना पळय आमची महाजनाची मिटींग जाली पळय तेन्ना महाजनाची मिटींग डिस्कस जाली तेन्ना हांव भितर सरलो सो दे आर नॉट कन्विन्स्ड वीथ वॉट दे आर डुईंग आतां तूं म्हाका कितें सजेशन दितलो म्हाका तर तितून कळना जाल्यार हांव वचून कोणाक जाणा ताका विचारतलो न्हू तेंची दिशाभूल केल्ली तांकां थंय वचून दिसपय हांव दिशाभूल अशें म्हणूं शकना कशें आसता पळय ज्या मनशाक टॅक्निकल आनी लिगली कांय गोश्टी कळना ताका तूं आतां एक्सप्लेन करशीत जाल्यार तो कितें म्हणटलो बरें म्हणटलो आनी घरा वयतलो घरा कोण जाणा ताका विचारतलो आनी मागीर तेजेर रिएक्ट जातलो तेंचें सेम रिएक्शन सरपंचान तांकां सांगलें हें आहा तें आतां तुमकांय सरपंचान सांगलें आपले सगळे कायद्यान हें आहा तें आहा कायद्यान आहा जाल्यार सरपंच इतके दीस आमकां डॉक्युमेंट दिनासलो सारकें काल जेन्ना मिडियान हें केलें आनी मामलेदारान तांकां ऑर्डर दिली तेन्ना तेणी सांगलें सांजचे येवन व्हरचें म्हणजे आजून आमी कलेक्ट करूंक ना आतां करतले वचोन म्हाका सांग जेन्ना मामलेदार ऑर्डर दिता तुमचे एका दिसान येता देविदास पणजीकरान 1.5 म्हयनो जालो RTI मागले ह्या प्रोजेक्टाचेर ताका कित्याक दिवंक ना आतां आफ्टर 2 तारीख तुमचे फॉलो पळय जें कितें आसा पळय आतां आमचो लिगली आमचे लॉयर आहा पळय तेच तुमकां सांगूं शकता आनी तेच करूं तें आतां हांगा ना लिगल जें कितें आहा पळय तें आमची लिगल टीम हय मामलेदारान कितें सांगलां तांकां जी एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफ कोमुनिदादीन ऑर्डर दिल्या त्या ऑर्डरी प्रमाणे तुम्ही काम बंद करून द्या 2 तारीख मेरेन बंद 2 तारीख मेरेन काम बंद They spoke a lot of personal. There was a lot of religion being spoken. Today there was nothing spoken. Today they're saying law because they have a small piece of paper which is definitely going to put some authority in trouble in the High Court. Because that is now sufficient enough for me to put in my affidavit that they have halted the work. An authority above me. With what jurisdiction and on all those things will be challenged. तांकां आतां सध्या ऑन वर्ड बेस स्टे मेळलेली That you have to ask काल them. तुम्ही ना काल तुम्ही सगळे तुमचे डॉक्युमेंट्स दाखयलेले तांकां न्हू ते येवंक ना व्हरो ओके हांव 4:30-5 पासून ऑफिसान रावलो कोण येवंक ना व्हरपाक कोणूच येवंक ना व्हरपाक एज पर मामलदार इंस्ट्रक्शन सेक्रेटरी प्रिपेअर्ड द लिस्ट ऑफ डॉक्युमेंट्स अंडर RTI कोणूच येवंक ना व्हरपाक सो व्हाट इज द सिच्युएशन नाउ Now, Mamladar has confirmed that there is a work, stop work. So accordingly, we have abided by. We are law-abiding people. As a panchayat, I cannot take things in my own hand.
my members were convinced there is an order, secretary confirmed that there is an order issued to stay the work. So be it. We had told the other day the same thing. You bring a stay, we'll get. That day it was talking about sentiments, and today no sentiments were spoken about. Today they are harping about a law. Tumko cover, tumit cover kela. Today there was no talk about sentiments. Today there was talk only about law because they had a small piece of paper in their hand. So be it. I don't want also the sentiments issues to be spoken. It was a bit hurting. But nonetheless, yesterday they made a mockery of our lady punch member. We are filing a police complaint against that outraging modesty of a lady punch member and a deputy sarpanch and elected representative. So now we will see how the law works. The law will take its course for everybody now. Now there are complaints in the panchayat regarding unauthorized structures. We will have to work on those complaints also. So law will work now. Let the law be upheld. We have always said that. तो सेकंड थिंग जो इश्यू झाला सध्या काल पॉलिटिकल इश्यू म्हणतात कसलो पॉलिटिकल इश्यू असो Political. आता तुम्हीच म्हणताले नो इट्स ऑल पॉलिटिकल इश्यू और दिस We were getting fillers from behind, right? I told you, I will, as Sarpanch, I will not talk about politics to the press. But we were getting enough fillers that this and this was happening. So we don't want to get into this. My thing is, I had a work order which was as a enforced. सरपंच Till now it is enforced, but it is stayed. It is not revoked. It is stayed. It's not revoked. सो फाल्यां सकाळी जर तांकां नाकात जाल्यार तुम्ही ते रिवोक करू शकना लोकांचं एकूच डिमांड कितें जाणा Okay. Tell me something. Now, interesting part was somebody quoted that in 2021, luckily none of us were even elected. All of us who are here. Okay, none of us were elected. One punch member who was Sarpanch then is an elected member now, but he is not here. 2021, there was a committee formed, it seems. Okay, those committee members are here, leading the agitation also today. To identify site, 2021, 22, 23, 2 years. Let them show one inward saying that we have identified the site. तू तर कमिटी अपॉइंट झाला सजेशन दिवपाक 2 वर्सां खंय आहले सजेशनां दिवपाक करेक्ट Where were the suggestions? The same people who are agitating today because of another. Interestingly, they have also said today that there was another site identified next to a Hindu crematorium. The other day, just because I was a Catholic Sarpanch, it was a Hindu crematorium and it was a big hangama. Last time it was the same non-Catholic Sarpanch maybe. That there was no religious sentiment set over there. It's just because of me and my religion that this thing has been portrayed and to defame us is my question. Thank God, ठीक कितें आसा न्ही तेल उदकान बुडटले पूण स्वत बुडचे ना तेंच्यांनीच दाखोवन दिलें की हें सगळें पॉलिटिक्स म्हणून आज तेणेंच तुमकां सांगून दिलें की हेच्या पयलीं हिंदू आमी येवच्या पयलीं बॉडीन पासून गणपती विसर्जन सायटीर आयडेंटिफाय केलो जागो So we were bound, since it's a continuous process, we were bound to see that place. My punch member said, Baba, there is a religious thing. Outright we said, no, we are not going there. फाल्यां सकाळी खंय No, तरी you are understanding my point. In the past, there was a non-Catholic Sarpanch. Places identified were of Hindu community. That time there was no communal tension. Just because it is me, they tried to make it as communal and try to spoil our name that we are making it communal. I was accused that I was the only Sarpanch in Aldona who have come here to say that I am dividing Hindus. And these are people who I go and I eat food with in the same plate. They are my friends. I was surprised and I'm very hurt about it. But finally it is politics. So Aldonan इतले जागो असलो पण सगळे सोडून जर देवाच्या म्हणजे लागीं जशें हाडपाचें कारण everyone consulted Pollution Control Board. They have done an inspection. They will accordingly give their NOC. See the law what it states. Am I bound by law or what? And we have identified, Comunidade was taken into confidence. They came and identified the spot and said, okay, 150 meters radius, there is nothing over. You also can see, you can turn your cameras and see. सो कोमनेदान जेन्ना तुमकां जागो दिलो तुम्ही त्यांच्याकडे हे प्रश्न मांडले की बाबा हांगासर घातल्यार बरी त्यांचे सजेस्ट केलें तुम्ही ते हय म्हटले We asked land for MRF. कोण म्हणटालो की आम्ही जागो घेतला आणि मागीर MRF घातल्या. No. Our resolution, our letter is very clear. We need land for setting up MRF for segregation of dry waste. आज ती म्हणटा आमकां दिशाभूल केली. तीच बाबा थँक्यू आणि हे ते सगळे सांगून गेले. ओके अग्रीड. दिशाभूल केले म्हटले हांव फुडें काय उणिना. लेट इट बी. पण फाल्यां सकाळी खंय तरी हेच्यापेक्षा बरो जागो त्यांच्यानी स्पेसिफाय केलो 2 वर्सां जाली बा मजा ते लोक कमिटीन मुई हा ते काल 2 दीस म्हणटाले कालचो दीस आयचो दीस आयज पासून येयला काल म्हणटाले 2 दिसांनी जागो दिता 2 दिसांनी जागो दिता आयज हांव वचून चॅक करता इनवर्टार कोणी जागो दिला काय म्हण आमकां
सरपंच दोन दिसांनी करता दोन पहिली नाटकां इन चलतली. फ्युचर मेवलो जागो खंय तरी जाल्यार We are open. दिस विल बी रिवोक. As long as I am bound by the High Court order to this, my work order is valid till 90 days, which I can also give an extension. I will not remove this till an authority above me revokes this. I cannot revoke my own order. So now they have challenged saying that the NOC given by Comunidade is illegal, so the administrator accordingly will decide. पण हांव तेच तुमकां परत याद करून दिता 2 दिसांनी जागो दिता म्हणटाले कालचो एक दीस आयचो एक दीस अजून इनवोडा काय आसचे ना तेज्या पयलीं तो आनी कितें कोर्ट सांगून गेलो ग्रामसभेन कमिटी घेतल्या कमिटीन घेतल्या ते लोक हांगा उबे आसले तांकां वचत विचार तेंच्यांनी एक दीस तरी पंचायतीन येवन सजेशन केलें कमिटीन बसले म्हण कितें जालें एक जागो काडलो ते अपोज केले कितें केलें पॉलिटिक्स केलें जालें वेर इज द कन्स्ट्रक्टीव सजेशन्स इन रायटींग टू द पंचायत खूंय आहा कोणाची मॅडम This तुमचे tamasha will continue. मॅडम We will चडशे see. आरोप तुमचेर जाल्ले We are, आसा हांगासर. तुम्ही कितें it is सांगता? very hurting. Once again, I'm making it very clear. It is unfortunate that a lady punch member has been, I'll say that it is outraging her modesty yesterday. And children were allowed to do that in front of parents. We are filing a police complaint on that. Inquiry will be initiated. All other complaints which are there in the panchayat regarding unauthorized structures in Comunidade land, we are issuing. We will go by the law for that also. आम्ही ऑलरेडी तांकां सांगलेले ऑन 19 डिसेंबर लेट मागीर कितें जावं बसून सांगलेले डिस्कस केल्ले दे वर ऑल रेडी कळ्ळें तांकां सगळे इनफॅक्ट दे वर सजेस्टिंग अस की हांगा घालया थंय घालया आतां तेंच्यांनी पुत्र करून जयलो तेंच्यांनी कितें केलें दॅट्स द्या कोण तर म्हणटा तांकां सोजमोंक ना मागीर सीसीटीव्ही अमके कडेन घाल आनी ते वाटेनूच गाडी हाड हे कशी सजेशनां दिली तेंच्यांनी एड्युकेटेड पीपल हॅड कम शिकलेले भुरगे आसले आतां म्हाका सांग तेंच्यांनी whatever सजेशन they did yesterday is it right for them is it right what they did outraging modesty of their own punch member elected representative. they could sit we could sit we could speak together they were not ready to speak The It was just Bamladar gave them accusation. instructions. I waited till 5 o'clock in the office. Nobody came. That means they don't regard the panchayat. And now they say, "Ami panchayatila ullera kiti Nothing कोण was खोया done, nothing. कोण खोया." it was just accusation Let them prove that they came to the panchayat. Media एक धरून दवरलो थंयसर पोवपाक. कोण येल्लो? हे सगळे this is what I'm trying to tell we you. waited till 5 o'clock yesterday kon elo no single person had come to speak about it in case they were really concerned about this in spite of politics they would come they would sit we would discuss about it why they didn't come as simple as it 2 दिसांनी जागो मेवतालो. खंय या 2 दिसांनी जागो? they've come with any suggestion no it's just they want to speak that's why they my speak they work want to order do is what in they are force. doing maybe someone has Come told them what to may. do all these things So you will be I filing will a abide complaint by on all this. the I'm rules obviously regulations. filing a complaint because I know I was lawful correct on my part